देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक बापाक वळखूंक ताच्या पवित्र आत्म्याची गरज आसा, मजतदाराची गरज आसा आनी ताच्या सात्विक आत्म्याची गरज आसा. आनी बापान त्या मजतदाराक जेजू क्रिस्ता मुखांतर जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्यांकी ताणें फावो केला आनी जेजू क्रिस्त शिसांक सांगता तो मजतदार आयल्या उपरांत तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात. तुमकां सिनागोगांतले भायर घालतले, थोडे जण तुमकां जिवेशी मारसो काळी आयला आनी जिवेशी ते चिंतले देवाक आमी साक्ष दिल्या म्हणून पूर्ण तवळी तुमच्या सांगाता हांव रावतलो आनी तुमी म्हजे साक्ष जातल्यात. तुमी म्हाका म्हजे पासत रावतल्यात. वै भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांकी बापा विशान जाणा जावंक बापाक साक्ष जावंक आमची जिणी साक्षेची जायची जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आसा. आनी हो पवित्र आत्मो आमकां सत कळीत करून दिता. जेजू सांगता आसल्या शिसांक जेजू विशांत कितेंच कळीत जावना, जेजून कितें सकट शिकोवन दिली तांकां तें समजुना जाल्यार तांकां केदळा पवित्र आत्मो तांकां मेळ्ळो. पवित्र आत्म्याची सकत तांकां मेळ्ळी तवळ ते जेजू खातीर साक्ष जावन जियोंक लागले. मात्र न्ही तांचे थंयसर मरण तांच्या मुखार आसल्यार जेजूक तांणी सोडूना, जेजू विशांत सांगचें तांणी सोडूना, जेजू विशांत उलोवचें तांणी सोडूना. आज भाव भयणीनो, आमकां कित्याक साक्ष जावंक जायना? आमी साक्ष सांगता आमची पिडा गूण जाली, आमचे हात गूण जाले, पांय गूण जाले असले आमी सांगता. पूण जेजू विशांत धैर्यान जेजू सोडवणदार, जेजू मात्र रक्षक, जेजू शिवाय दुसरो देव ना म्हणून कित्याक आमकां सांगूंक जायना? कित्याक म्हळ्यार तो मजतदार आमचे थंय ना, तो पवित्र आत्मो आमचे भितर नातल्या वरवीं आमी केदाळा जेजू विशांतली बरी खबर आयकात हांव तवळ मात्र तो पवित्र आत्मो आमचे भितर काम करता. कशें थंयसर लिडिया आसली, ती एक व्यवहार करची ती एक स्त्री जावन आसली आनी तवळ तिणें थंयसर उठार आयकलें. जेजू क्रिस्तान तिका मजत केली आनी तो मजतदार पवित्र आत्म्यान तिचें काळीज उक्तें करून दिलें आनी तिणें भावार्थ दवरचे बरी तिका मजत केलें. तशेंच भाव भयणीनो, केदाळ आमी देवाचें उतार आयकात, ही शुभ वार्ता आमी आयकात हांव तवळ आमची काळजां मोती उजवाडायतात. मात्र न्ही देवाचें उतार आमकां भावार्थ दवरचे बरी करता आनी वरती साक्ष जावन आमकां परजळीत करता. आनी ताच्या येण्या पासत आमी राखून रावंक हो पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता. आनी अखेरीच्या दिसा आमचो मजतदार जावन आमी त्या घडये त्या तिरपा वेळार उलोवंक आमच्यान जायना, पूण आमच्या सवे रावून तो पवित्र आत्मो आमच्या विशांत साक्ष दिता, आमची जिणी तो उबारता आनी थंयसर पवित्र आत्मो एक मजतदार जावन थंयसर रावल्या वरवीं देव आमकां मानून घेता. असलो मजतदार आमकां दिला. जेजू क्रिस्ताच्या येण्या मुशेर आमकां ताची तयाराय करून रावून ताच्या बरोवशान जियोंक हो पवित्र आत्मो दिला आनी त्या पवित्र आत्म्याक घेतलेली आमी भागी जावन आसा आनी ताच्या वाटेन सता कुशीक आमकां तो व्हरून पावयता. आमेन.